पे आसूनी MPD आसूनी जावं कितें आसूं आमकां लागना. आमी लोकल्स आमच्या जनतेक त्रास जाता. आमकां समज आमकां लोकल्सांक समज त्रास जाता जाल्यार आमी कितें खंयचे तरी कायदो आसपाकूच जाय. तूं आमच्या एडवोकेटाक विचार. तुका हांव सांगता समज ते MPA जाले म्हणून तेंचो बापाचो फाट खंय तरी कितें करूं शकता. तर फाल्यां एक्सिडेंट जाल्यार तूं रिस्पॉन्सिबल जातलो काय MPA जातले. हांव सांगता तो एक्सिडेंट जातलोच. आयज उलयतना एक ट्रक वयसून पडलो. हांव सांगता एक्सिडेंट जातलोच पण मेल्यार पण मागीर तूं रिस्पॉन्सिबल जातलो जाल्यार सांग काय उगीर जाता कांयच उलयना. जेन्ना ऑब्स्ट्रक्शन जाता तेन्ना ते MPA म्हणून आपले जाय ते करूं शकता. हांव सांगता म्हाका 100% आहा नाल्यार हांव एडवोकेट एडवायस घेतलो आसा. तूं म्हाका कितलोय घुवणय MPA म्हणून सांगता तुका जो खबर आसता तूं एडवायस घे. तूं कित्याक तेंच्या फेवरान उलोवंक सोदता. उलयनाका आमी नाय जाल्यार काय तो कर. कोतान ते आमी लोकांक लागून झगडटा. म्हाका लागून झगडना हांव. तुम्ही सुद्धा लोकांक लागून झगडटा. आमी कितें ऑपोजिशन कितें भरलो आसा. MPA म्हणून ते जाय ते पळयता आपल्या थंय अरे थंयसर सारको ट्राफिकान सांगला की ते एक्सिडेंट जावन जावपाचो म्हणून जातालो म्हणून आनी थंय ते काय आमकां उगडा पाहिजे काय करूं शकना. आमचोय नुकसान आमचो नाल्यार सोद कितें आसपाकूच जाय. म्हाका सांग आयज सांगता चीफ हांव ना चीफ एक मिनीट हांव म्हणटा आयज आमी 25 कावन्सिलर आसा. आमी रेजोल्युशन घेवया ते मोड म्हणून. तूं आमचे धुकल कावन्सिलर आहा कावन्सिल सुप्रीम. मागीर तुमी हें करा. मागीर जेन्ना मोडल्या उपरांत जेन्ना कोण येता पळय तेन्ना आमी पेपराक पळोवया. समज तुमकां त्रास जाता तुमकां त्रास आमचे घे कावन्सिलान सांगला आमी घेता प्रेस करता. हांगा पोल्युशन जाता कोल पोल्युशन डस्ट पोल्युशन तेजें तुमकां लास्ट टायम सांगलेलें. मी एक लेटर तरी बरयला तुमी तेच्या कित्याक नाही भरला. तेजो तुमचे म्युन्सिपालिटी रायट विचारपाचे. आमी आमच्या खातीर आमी लोकां खातीर झगडटा मरे. माझ्या वाड्यान पळोवसान प्रत्येक घरान कोळसा आनी डस्ट पोल्युशन येता. तुमी कांयच उलयना रोगी रावना. हां तूं काय कॉन्सिल मिटींग म्हणजे एकच लास्ट मिनूट्स काडून पळय तेजेर हांवें हें केल्या मिनूट्स पळय मातला हें करून ते मिनूट्स कित्याक घेतल्या बिशपान दवरून न्हिदपाक. कितें तुका दिसता आमी बेकार हांगा बस येवन सगळ्यांक ह्या सगळे क्वॉलिटी टायम स्पेंड करता. कितें डिसिजन जावपा जाय मरे उलयता हेजें. फक्त उलयता आनी तुमी मागीर रावप. आतां कितकी रिजोल्यूशन तुमी कितके इम्प्लिमेंट केला सांग पळया. लास्ट 4 इयर्सान तुमी काडा कितकी रिजोल्यूशन तुमी इम्प्लिमेंट केल्या. फक्त आमी उलयता तुमी बरयता आनी दवरता आनी नेक्स्ट टायम तुमकां आमी उगडास करचे पडटा. इतले बिल्डिंगे बांदला इतले बिल्डिंगे बांदला आमच्या कडल्यान परमिशन कितें घेवंक ना. ते कितें म्हणटा खबर आहा MPD एज अ ऑपरेशनल एरिया म्हणटा ते. तांकां आमच्या PDAचे लागना आमचे म्युन्सिपालिटीचे लागना कितें लागना. आमी तांकां कितें केलां तेंचे कितले बिल्डिंगे मोडल्या तेंचे इलिगल बांदला म्हणून कितें केलां आमी कसलें एक्शन घेतला. आतां सोलर पॅनल घालता ते आमच्या कडेन येयल्या ते कितें परमिशन बी मागला चालवा काम सोलर पॅनलाचें. ते ऑपरेशनल एरिया म्हणटा आनी कितें करता कितले पर्यंत ऑपरेशनल एरिया तेंचे. Now whether it's on the road, whatever that the traffic department has very clearly said it's on the road. All I'm saying is as far as municipality is concerned, they have constructed a wall and put a gate without our permission. We have every right to go and confiscate their material. सांगे आम्ही शिव सर हांव भांगेता आमी त्या कंपनी चलोन येताले पण तिंगा शेडालो शेडींतल्यान भितरल्यान चलोन येता ती वाट ती भायर सेकंडली ट्राफिकांतलो ऑब्स्ट्रक्शन येता आमी पळोवन पयलीं फक्त आनी पळोवच पयलीं ट्राफीक पुलिसांचें पळोवप इट्स व्हेरी क्लियर. तिसरो पॉयंट आतां येता तो ताजो कंपाउंड वॉल तुमी बांदल्या वॉल तुमी बांदल्या ती कंपाउंड वॉल हांव म्हणटा इट इज अ स्ट्रक्चर. It's a structure. It is a civil work. It's a civil work. We cannot deny that it is a civil work. Cannot be. Don't we have jurisdiction over civil works that happen within our council? That part we. We have powers. That. मैं इतना टाइम किधर बोल रहा हूँ?
हांवें पयल्या दिसाकूच सांगलें रिगार्डींग दीस आनी म्हाका आन्सर होच सदां सांगलो बाबा कलेक्टराक लागता तें आमकां कांय लागना म्हणून हांव आनी कांय उलोवंक पावूंक It is a civil work. जाल्यार आमी मोडचे ना म्हणून डायरेक्ट वचोन तें तुमी म्हाका सांगात हे व्हडलें म्हणून पयशाकार जावं व्हडली पार्टी म्हणून तुमी हें करतात तेका सांगून घेतात तेका काडात म्हाजें स्ट्रीक्ट ऑब्जेक्शन आसा पयले प्रिफरन्स दियात तुमी विदाउट नोटीस ते मोडपाक नाल्यार Has not given them any permission. So why have we not taken action till date? Simple question. नाही दिता मरे तुम्ही वयी रावता. This incident has happened where they put the gate. It's more than a month. Till date, have we gone there and checked? Have we submitted our report? Has our technical team gone there? बारीक लोकांक मारल्या तुम्ही एवढे धांवताय मरे. The councillor has put in a letter. Based on his letter, has our technical team gone there, put in a report? Have they put in a report of translation? हियरिंग जातले आमी फायनल नोटीस काडटले ताका ते स्टे हाडटले प्रोसीजर चालू जातलो न्हू वैक जालो ह्यो खबर जातालो हेच्या भायर आमी शो करतली जावपाकूच जाय गरज आहा ताका काही मिडियान डायरेक्ट म्हणून वता आमकां तो पावस आहा काय ना आमचे कडेन It is on two occasions, but translation report, I doubt whether it is good. It is not, I will ensure that it is not good. I will ensure. it is a ब्रिज बांदलेलो आसा ना ते उडीपीचे रोड दाखवले की दुसरं कंपाऊंड आणि कंपाऊंड आणि कंपनी म्हणून मागीर रोड वायडनींग केलो सो हे तुका ते रोड दाखवता ना कंपाऊंड दाखवलं. Mishkit Bab, if today I want to build a compound wall, I have to go to PDA, I have to get Navy permission, and then I have to come to municipality. Then you give me a license. Here it has been built without any of these permissions, and it is a civil work. Till date, why we haven't taken action? हांव कितें म्हणटा आतां मोडपाचें तें गेट परमिशन आनी मागीर बांद कशें जाता कशें. If you are saying they have reconstructed their wall, then take action. Civil work it is. That wall to be demolished because it is illegal. Now, as the CEO, you take your legal, you follow legally what procedure you have to follow. बजेट मिटींग आसलेली आणि बजेट मिटींग आमी जो त्या पयलीं आमी 2-3 पॉयंट्स आनीक आसलेले ते पॉयंट्स इतले आसलेले की ती बजेट मिटींग आमकां पोस्टपोन करची पडली. हातून मेजर पॉयंट आसलेलो एक आमी तुमकां खबर आसा लास्ट टायम एज्युकेशन येयलेले एमपीडी ती गेट घातलेली आनी कंपाऊंड वॉल घातलेले आसा तेजे आमचे म्युनिसिपालिटीचे लोक आमकां टिका करता आमी कांय एक्शन घेवंक ना म्हणून. स्पेशल आमच्या चेअरपर्सनान आमी ती मिटींग घेतली आमी घेतल्या पण आमी एक ठरयलां की ते वॉल आसा आमी ऑलरेडी आमच्या चीफ ऑफिसरान बरें काम केल्लेलें आसा की थंयसरलो ट्राफीक रिपोर्ट हाडलेलो आसा वेदर इट इज एक्सिडेंटल झोन काय कितें आनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे तो एकदम म्हणजे डेंजरस वॉल आसा तेजेर इमिजिएट एक्शन घेवपाचें म्हणजे फूल कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलेलें आसा चेअरपर्सनांनी चीफ ऑफिसर सांगलेलें आसा की तुमी ते जाता तितले बेगीन तुमी ते वॉल कंपाऊंड वॉल मोडपाचें नोटीस धाडपाक जाय इल्लीगल आहा पळय ताका नोटीस धाडपाकूच अशें ना आमी थंयला की फूल डिसिजन घेतला की तेंच्यांनी इमिजिएट एक्शन घेवपाक जाय. सेकंडली जो मेजर पॉयंट आसलो म्हणटा पळय गोवा शिपयार्ड जे गोवा शिपयार्डान आमी लास्ट सुद्दां कावन्सील मिटींग आमी रेजोल्युशन घेतलेलें हांव उलयलो हांव डॅम अगेन्स्ट आहा गोवा शिपयार्डाचें जे करता त्या प्रमाणे ते करता पळय ते आमच्या वास्कोकारांक ते रॉंग करतात. आयज तेंच्यांनी एक बिल्डींग बांदलेली पार्ट ऑक्युपन्सी ताका दिल्लेली आनी कंप्लीशन जाल्या पण ताका मागीर ते कंपाऊंड वॉल भितर घालपाक आयज खबर आसा ते बॉटलनेक आसा ती ते एक्सिडेंट जावपाक कितले ते लोक मेल्लेले आसा एक्सिडेंट जावन सो ते वॉल कंपाऊंड वॉल काडिना आसतना ते फुडलें काम चालू आसा. आयज तुमी वचून पळोवंक शकता वयर तेजे रूफ बांदता येते व्हडले चॅनल तेजेर वयर येयल्लेले आसा आनी काम चालू आसा आनी ऑक्युपन्सी दिनासतना ते भितर ऑपरेशन करता भितर काम चालू आसा. सो तेंय आमी एमींग आनी चीफ ऑफिसर इमिजिएट तेजे वचून इन्स्पेक्शन करपाचें आनी स्टॉपेज नोटीस धाडपाक जाय म्हणून आमी खंयचिल्ले आमकां एक डिफेन्स हितून पडटा किंवा नेवल हितून पडटा किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंट पडटा तेचेर आमकां वचपाचें ना. ते बरेंच काम करता आमी तेजेर ऑब्जेक्शनूय हाडपाक ना म्हणजे कितें आहा पळय तुमी कायद्यान करा जेन्ना कायदो पळयता पळय तेन्ना ते समज आमच्या गोंयकारांक समज कांय कन्सिडर करिना जाल्यार आमी तांकां कित्याक कन्सिडर करपाक जाय. आयज MPA सुद्दां MPA चेअरमॅन एक कर्टसी ना ताका आमच्या चेअरपर्सनाक फोन करून कितें जालां काय एमिकेबली सॉर्ट आउट करपा लागून प्रॉब्लम. आयज आमी रस्ता रोको गेलेलो मोर्चा हाडलेलो आसा आमी एज्युटेशन केल्लेलें आसा कलेक्टराक दिल्लेलें आसा. आयज आमकां अशी पाळी येयलेली काय म्युनिसिपल कावन्सिलरांक रेजोल्युशन घेवचें पडलें चेअरपर्सनाक की तेंचेर एक्शन घेवपा लागून
हे मेजर इश्यू आसलेले आनी तेजेर आमकां आमी सहमपणे एक्शन घेतलेलें आसा. आमी सगळे जाण कावन्सिलर मेळून ते एक्शन घेतले. This was a budget meeting, but then dusre point आले which were very important and which affected Vasco. So basically because of that we decided to postpone a budget meeting to coming Wednesday. And हे जे points आले थोडे आसलेले MPT MPA जे हिंगा बायणा तेमी जे वॉल काडला गेट काडला ते with regards to that issue also the shipyard तेमचें काम चालू आहा shipyard. They are doing their roofing work over there. So with regards to the जे बायणा जे काम हेमी केलां इनॉग्रेशन जाल्लें CM येयल्लो सगळे येयले इनॉग्रेशन जालें नेक्स्ट डे वेरी नेक्स्ट डे MPTन थिंगा एक कंपाउंड वॉल घातलें आनी गेट घातली थिंगा which basically our contention was very simple. We understand there are central authorities, their security is there, but at the end of it over here we are speaking on behalf of the people. So there was a letter made by Deepak Naik who was the councillor. He even took an agitation over there. The chairperson himself had gone to the site. Correct. But our contention is very simple. What has been done is civil works, that is a wall and a gate, that is civil works. As far as that is concerned, the municipality has got a right, has got an authority to decide on whether that thing is legal or illegal. And obviously it is illegal because no permission has been taken. With regards to that, till date municipality has not taken any action. So today as a council, all 25 of us, whoever were present, we took a resolution stating that as far as our technical team is concerned, take necessary action. Of course, we had asked for demolition of that, but as per procedure, go as per procedure and follow the rules and take necessary action. That was as regards that. As regards shipyard also, their work is going on. They're putting up a huge roofing on top of their building. Earlier also there was an issue with regards to their occupancy. There was occupancy issued, part occupancy given by the municipality to them. Now, at the present moment, there is no valid license that they have at the moment. Without having a valid license, how are they doing that work? So we have directed, we've asked as a council again, we told CO to ensure that that work is stopped immediately. प्रॉब्लम जाता सगळे लोकांक प्रॉब्लम जाता आतां एक्सिडेंट जाता एक जाता आतां आमचें एक डिसिजन हेजे बद्दल पयलीं जाल्लें एक डिसिजन कितें म्हण गेल्लें आमी वी वील आयडेंटिफाय अ प्लेस द म्युनिसिपॅलिटी वील आयडेंटिफाय अ प्लेस बिकॉज होर्डिंग्स कॅनॉट बी पुट आमी जे दिता वी आर गिवींग ऑफ दोज फ्लेक्स बॅनर्स वीथ स्ट्रिंग्स सो दॅट इज वॉट कॅन बी पुट एज पर द परमिटेड लॉ सो वी हॅड आयडेंटिफायड अ प्लेस वी सेड वी वूड आयडेंटिफाय अ प्लेस wherein everybody could put up their banners after taking the necessary permissions. पूण तेजेर कांय कारणाक लागून आजुनूय आमचें कांय डिसिजन जावना अशें म्हणना पूण आफ्टर दॅट बिकॉज ऑफ लॅक्सिटी आमच्योय लॅक्स जाल्या आमी आमचे अथॉरिटीजूय आमी म्युनिसिपॅलिटी लॅक्स जाला because we've not taken action against so many illegal hoardings that are coming. I wouldn't say hoardings, I would say banners that are coming up. But it was decided whatever illegal hoardings are there, banners are existing today which have been put, date cover zalo त्यांचो because we give permission but for a limited period, limited date. लोकेशनूय घालपा जाय तिका खूंय लोकेशन घालतात पूण एक जाग्यार एक लोकेशनार घालताय जे एक्सिडेंट जाताय. So with regards to that, there is a procedure to be followed. It's been decided that henceforth procedure will be followed and whatever illegal hoardings जे आहे ते काडपाचे. नो फॉगिंग मशीन अशें ना फॉगिंग मशीन आहाय पूण चलनाय आतां तें सिट्युएशन अशें आहा की तें चलनाय पळय तें रिपेर करपाक गेले द कॉस्टिंग इज वर्किंग आउट टू मच मोर दॅन परचेसिंग अ न्यू वन. सो इन सच आमी एक डिसिजन घेतलें की 5 न्यू मशीन घेवपाचें पूण ते टेंडर तेंचो तो सारको जावना कितें जालें वपरना टेंडर इट गॉट रिजेक्टेड ऑर वॉट आय डू नॉट नो. सो नाव दे स्टार्टेड द प्रोसिजर अगेन पूण एक जेन्युअन प्रॉब्लम आहा लोकांचो कारण थिंगा मस्किटो ब्रिडींग खूब जाला वाडे जाला मांगरान जाला. म्हाका खबर आहा हांवें एक पंचायतीचो रिक्वेस्ट करून तेमचें मिशीन हाडून लोकांक लागून हांवें करून गेलें बट एवरी कावन्सिलर इट इज नॉट पॉसिबल. सो आमचेय रिक्वेस्ट CPक आनी CO की एज सून एज पॉसिबल ते मिशिनां घेवपाची आनी स्टार्ट करपाची कित्याक लोकांक त्रास. MPTचेर दीपक सरान उलयला फेडरिकान उलयला नॉर्मली कितें जाता जे म्युनिसिपल ज्युरिडिक्शनान MPT कितें करता जाल्यार कांय परमिशन जे घेयना ते आमचे ऑपरेशनल एरिया म्हणटा आनी ओगी रावता. सो आमी वी आर रिक्वेस्टेड चेअरपर्सन एंड चीफ ऑफिसर तुमी स्ट्रॉंगली यू रायट टू MPA बाबा आमचे कितें कायद्यान कितें बसता तेजें तुमी परमिशन कितें घेवपाचें हें करपा. नॉर्मली कितें जाता MPT आतां स्पेशली इन माय वार्ड डस्ट पोल्युशन जाता कोल पोल्युशन जाता तेजें कांयच बेजिकली कांय ना फक्त करता पूण एक्चुली जाय कांयच ना. ताका तर हांवें CPक आनी COक हेजे पयलीं हांवें रिक्वेस्ट केली न्ही टुडे ऑल्सो हांवें रिक्वेस्टेड की तुमी ताका स्ट्रॉंगली विचारात आनी कितें तरी जी एक्शन घेयात प्रत्येक फावटी दोळे धापून वगी रावनाका. आनी बेजिकली कितें जाता आमच्या म्युनिसिपालिटीन जे आमी रेजोल्युशन घेता प्रत्येक मिटिंगेन वी डिस्कस आनी इम्पॉर्टंट इश्यूचेर डिस्कस करता आनी तांकां
सांगता की तेजे करचें म्हणून ड्यू डेट जाता तरी म्युन्सिपालिटी सायलंट रावता, काय तेजेर एक्शन घेना. सो तेजे खातीर आमी इवन लास्ट आमचे मिटिंगेन एक पे पार्किंग जाल्लें. दीस इज रेव्हेन्यू रिलेटेड मॅटर्स. तांकां म्हणले बेगीन ते बेगीन निकालान काडा की पार्किंग जालें. एक म्हटल्यार आमची सिटी पार्किंग स्ट्रीमलायन जातली आनी सेकेंडली आमकां रेव्हेन्यू मेळटली. सो चेअरपर्सन सांगलें जर बेगीन आपूण सुटावो काडटलो. परत आनी एक इश्यू आसलो आमचो बॅनर. कित्याक आतां सगल्यांनी बॅनर सगल्यांक लावचे आनी सगल्यांक विशीस दिवचे, पूण त्याच बरोबर आमकां म्युन्सिपालिटीक तेजो रेव्हेन्यू मेळचो. आनी रेव्हेन्यू आमी कित्याक आतां तेजे एक हायकोर्टाचें एक डायरेक्शन आहा की सर्टन प्लेसीचेर तो लावपा जायना. सो आमी सीओक आनी सीपीक रिक्वेस्ट केला की तेजेर तुमी कितें तरी कारणान एक प्लेस आयडेंटिफाय करा आनी जेणे करून की आमकां म्युन्सिपालिटीक रेव्हेन्यू म्हणून. आतां डिजिटल बॅनर एक व्हेकल जर घेवन गेले तेजे एक एवरी स्क्रीन डिस्प्ले येता, एवरी 3 मिनटाचेर एक येता. सो हेजे करून कितें आमकां रेव्हेन्यू मेळटलो की वी आर लॅकिंग बिहायंड फॉर रेव्हेन्यू, की आमची सॅलरी बिलरी जायना. की आतां मातशें जाता कित्याक आमकां लास्ट SPCLचे फंड्स मेळ्ळा, पूण नॉर्मली लास्ट इयर जर तुमी एक नोट केले जाल्यार आमकां सॅलरी जायना. सो सीपीक आनी हेका आमच्या सीओक आमी रिक्वेस्ट केला जे रेव्हेन्यू रिलेटेड जे मॅटर आहा ते बेगीन बेगीन निकाल काडचे, जेणे करून आमकां हेजो फायदो जावचो आनी आमकां जे लेबर ना तेजे खातीर आमी आमकां खंय तरी हेल्पफूल जातलो. इवन आनीक चीफ ऑफिसराक हांव एक बरो एप्रिशिएट करता की तेणें ही इज व्हेरी स्ट्रिक्ट आनी हेजेर गार्बेज मॅटराचेर जे ब्लॅक स्पॉट आहा स्पेशली इन माय एरिया जो फूल ब्लॅक स्पॉट आसतालो तेणें एक बॅनर थंय बॅनर एक होर्डिंग केलें आनी तेजेर मेन्शन केलें की गार्बेज उडयत जाल्यार तरी एज पर कायद्यान बसता 2000 रुपीज फायन आनी फोटो अपलोड करपाचे. हितून कितें जालें ऑलमोस्ट 75% म्हाजो तो एरिया क्लियर जालो आनी रिमेनींग 25% आमी वार्डानसून लोकां कडेन डिस्कस करून वी ट्राय टू गिव अवेरनेस. प्लस आमचो गार्बेज कॉन्ट्रॅक्ट जो डे टू डे कलेक्शन करता पळय तो एक्चुली आतां पांचांक कितें नॉर्मली कोण लोक उठना आनी तो तसोच वयता तांकां कोण दिना, मागीर तेच लोक म्हणजे करून ते थंय उडयता. सो आमी रिक्वेस्ट केला चेअरपर्सन सांगला आमचे सीओकूय सांगला की तुमी कॉन्ट्रॅक्टर आपोवचे आनी ताका क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिवचे. जो गार्बेज कलेक्टर भुरगो आसता तो ताणें संग घेवपाचें जेणे करून सगळे मटेरियल ते कलेक्ट करपाचें आनी दिवपाचें जेणे करून बरें सेग्रेगेट करून बरें व्हरपाचे प्रयत्न जाता. गेटीचो इश्यू आतां म्हयनोभर जालो आनी जे दिसा आमकां आमचें इनॉग्रेशन जालें ब्रिजाचें आनी नेक्स्ट डे आमकां फोन येयलो बाबा थंय इनलिगली कंपाऊंड आनी गेट येता म्हणून. आनी आमी इमिजिएटली हांव त्या सायटीचेर गेलो आनी त्या सायटीचेर वॉर्ड कावन्सिलर दिपकूय पावलो आनी हांवें थंयसर तें काम स्टॉप केलें. स्टॉप करतकूच हांवें त्या कॉन्ट्रॅक्टर सांगलें. तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणलो आपणाक एमपीडीन सांगला म्हणून. हांवें म्हणलें बंद कर आनी त्या ऑफिसराक आपय म्हणून. आनी त्या ऑफिसराचो हांवें नंबर घेतलो. तो नंबर घेवन हांवें जेन्ना ऑफिसराक कॉल केलो तो हांगा येवपाक तेणी इन्कार केला आनी आपूण येना म्हणून पावलो. हांवें म्हणलें तो येना कित्याक येना म्हणलें तूं इनलिगल कशें काम करता तें आपणाक तूं सांगना म्हणल्यार तुमची जे गाडये सायडीक घातले ते इनलिगल अशें तो उलयलो. म्हणल्यार इतलो रुटली उलयलो कित्याक तें आमकां आवडोंकूय ना आनी आमच्या कावन्सिलराकूय आवडोंक ना. पूण तेणी आमकां सॉरी मागचें म्हणून आमी ती मागणी केली. तेच्या मागीर कांयच जावंक ना. मागीर आमी कलेक्टराकूय विचारलें आनी कलेक्टरान तांकां लेटर केलें आनी त्या लेटराचेर काल ताका तेचो आन्सर दिला म्हणटा. इवन ट्रॅफिकाचोय थंयसर प्रॉब्लम आसा. विज्युअल म्हटल्यार आतां लोक केन्ना थंयसर पास जाता तेन्ना एकामेकाक दिसना गाडयो म्हणून तेचो इश्यू आसा ऑलरेडी. आनी आमी कावन्सिलान घेतला इश्यू कित्याक बाबा तांकां लेटर करचें आनी ते आमी डेमोलिश करचें म्हणून सगळ्या 25 कावन्सिलरांनी हें सांगलां कित्याक तेणी रोडाचेर ते दुरीक बांदला म्हणून. हावसिंग बोर्डाचे आयज आमचे मिनिट्स हे आसलेले आनी तेचेर आमी मिनिट्साचेर NOC तेंच्यांनी मागलेली बाबा ते रेगुलायज करपाचे आनी आमी NOC रेगुलायज करपाक आमी दिल्या. कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमची मिटींग जाली जेन्ना हावसिंग बोर्ड कमिटी आसली आनी वी हॅड कॉल्ड PDA ऑल्सो आनी म्युन्सिपालिटी आसलेली. PDAन ग्रीन सिग्नल दिलो आनी हावसिंग बोर्डान इश्यू आसलो आमचे कडेन बाबा आमचें परमिशन जाय म्हणून आनी आमी युनिवर्सली सगळे 25 कावन्सिलरांनी NOC दिल्या फॉर रेगुलायज करपाची म्हणून सगळ्यांची घरां. आनी येयल्लो तो बाबा लेकाचो पॉयंट आसलो कितें ती लेक आमची क्लीन जायना म्हणून व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आनी सरान तें सेकेंड फेजाचें काम आसलेलें तें करपाक ती NOC मागलेली. ती NOC आमी दिल्लेली आसा. सेकेंड थींग फॅब्रिकाची चर्च आसा प्रॉपर्टी म्हणून तेंच्यांनी आमचे कडेन ती 3 शॉपां मागलेलीं.
ती एड्युकेशन पर्पजा खातीर तेंच्यांनी आमचे कडेन मागलेली आनी आमी डिसायड केलं ती तांकां दिवची म्हणून. तेच्या पयलीं आमी बसोन आमी उलयतले परत आमच्या एडवोकेटाक मेळोन आनी ते कितें आहा तें तेचो शोसमूक लायतले. आनी ऑलरेडी आमी मोविन सरान सांगला ती तर लेख तर तुमकां करपाक जायना, क्लीन करपाक जायना जाल्यार आमी खंयच्या पार्टीक दिवपाचे, आयदर गोवा शिपयार्ड नाल्यार आनीक कोण आसा जाल्यार तांकां हें दिवपाचें आनी तेची देखभाल तेंच्यांनी करूंक शकता अशी करुया म्हणून. न्हू क्रिमेटोरियम म्हणजे कितें चडसो वास्कोचो प्रॉब्लम आसलो. फाटीं आमकां न्यूज येयल्लो बा रातचे 10-12 नंतर पासून बॉडी लासयता म्हणून. पूण एक्चुअली ते इनलिगल कित्याक आमचो प्रोसिजर आसा कित्याक ती तो जो मनीस डॅड जाला तेची डॅथ सर्टिफिकेट आमच्या गॅलरीन दिवन आमी स्टॅम्प मारता. आमी जेन्ना स्टॅम्प मारता तेन्नाच त्या मनशान ते क्रिमेटोरियम भितर वचून ताका लासोवचो. अशें आतां आयकून येयला बा विथआउट इन्फॉर्मेशन हें आमचो स्टॅम्प नासतना पासून बॉडी लासयता मोस्टली सड्याच्या भागाचेर. आमी तो आतां रजिस्टरूय मागयला आनी हेनफोर्थ जो कोण कॅरटेकर आसा ताका आपोवन आमी स्ट्रिक्टली सांगतले विथआउट तर खंयची बॉडी लासली आनी घेतलो जाल्यार आमी वील टेक द एक्शन. कावन्सिलराक कॉन्फिडन्सान घेवपाची अशी तुमची कितें आनी इवन हांवें सांगलां बाबा रातचे कोण तर मेलो आनी थोड्या कशें हिंदू धर्मान कशें आहा बॉडी दवरना थोडे जाण म्हणून रातचेच करता जाल्यार हांवें सांगलां बाबा जो वॉर्ड कावन्सिलर आसा ताका फोन मारून तुमी कन्सर्न करून ती बॉडी तुमी लासूंक शकता. इवन तो दाबोले पासून आसा जाल्यार थंयसरलो पंच जाल्यार सरपंचा पासून फोन मारलो आमकां जाल्यार आमी तेचे कन्सर्न करून ती बॉडी आमी लासूंक शकता. पूण विथआउट एनी कन्फर्मेशन तो कोणाक बेवारशी कसो तो लासोवपाक आमी दिवपाना. आमी लास्ट टायमूय हें सांगलेलें बाय खंय आयडेंटिफाय करून तांकां खंयची एक एरिया दिवची म्हणून. पूण ती आमी आयडेंटिफाय करून म्युनिसिपालिटी पावोंक ना. आनी तुमच्या माध्यमान तुमी सांगता अशें बॅनर खुबूच जाल्या आनी घाण दिसता. इवन आमकां तो रेवेन्यू येयना. हांवें स्ट्रिक्टली सांगलां जर तो आयडेंटिफाय आमकां जायना तर खंयचो एरिया करपाक आनी कोण विथआउट परमिशन जर बॅनर लायता ते बॅनर कोणाचे आसूं ते आमी उखलून हाडटले आनी तेचेर फायन मारतले.